सर आज आम आदमी पार्टीचे राज्यसभा एमपीन एक कॅश फॉर जॉब जावन एक नवें एलिगेशन केल्या तुमचे भायल्याचे नांवूय घेतलें तुम्ही कशें पळयता एज अ सीएम ताजेर फाटले एक 7-8 दीस जाले एक्चुअली ह्या विशयाचेर हांव उलोवंक नाशिल्लो जमून म्हणजे हे जॉबाक ज्यांच्यांनी पयशे दिल्या पळय न्हू तांच्यांनी कंप्लेनी केल्यो तांकां आमी अरेस्टूय केले सगळ्यात पयलो इनिशिएटीव हांवेनूच घेतलो की तांकां भितर उडयलो आनी फ्री एंड फेर इन्वेस्टिगेशन पुलिसांक फ्री हँड दिलो पुलीस एकदम ट्रान्सपरंट रित्या हेजें इन्वेस्टिगेशन करता आनी तातूंतल्यान एकटोय मनीस सुटना विरोधकांक जाला कितें तांकां कसलोच इश्यू मेळना आनी डे बाय डे ते म्हाजेर स्वता एलिगेशन करपाक लागले म्हणजे मिसेसीचेरूय एलिगेशन करपाक लागलेले खरें म्हटल्यार ती कसल्याच केन्नाच एडमिनिस्ट्रेटीव कामांनी सरकाराच्या खंयच्याच हितून केन्नाच भाग घेयना पॉलिटिक्सान जी आसा भारतीय जनता पार्टीचें काम करता ओके ती डे बाय डे म्हणजे बरें एडमिनिस्ट्रेशन सरकाराचें बरें काम हें तेंच्यांनी पळोवन उजो जाला म्हणून अशा पद्दतीची इतलें एलिगेशन विरोधक गोंयांतले आनी आम आदमी पार्टी हे म्हजेर करपाक लागलेले आसा हांव तांकां सांगपाक सोदतां की अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन करता पळय न्ही हांचेर कायद्यान सगळ्या वाटेंतल्यान कशा पद्दतीन जर आयदर डिफेमेशन घालप किंवा सूट फायल करप ही सगळी ऑप्शन ऑलरेडी चालू केल्या जाता तितके बेगीन तांकां कोर्टाची नोटीसूय जी आहा पळय इश्यू करतलो तितून एकटोय मनीस सुटचो ना ती म्हाजेर अननेसेसरी जे एलिगेशन केल्या पळय हाजें उत्तर जें आहा ह्या लोकांक दिवचें पडटलें त्या कारण जेचें इन्वेस्टिगेशन हांवें स्वता सुरवात केल्या तेच्या पासून एक सुद्दां मनीस सुटचो न्ही सामान्य मनीस अशा पद्दतीन त्रासात पडचे न्ही स्टाफ सिलेक्शन सुरू करपी हांवूच कारण गोंयांत हाज्या फुडें ट्रान्सपरंट रित्या जॉब मेळचे जेन्ना लोकांक कळ्ळें की आतां स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भरती जावपाक लागली तेन्ना लोकांनी अशा पद्दतीच्या जॉबा खातीर पयशे तिसऱ्या मनशां कडेन जे दिल्ले पयलीं ते कंप्लेनी करपाक सुरवात करपाक लागले म्हणून विरोधक सैर वयर जाल्या हांगासले मागीर कोण ते दिल्लीचे आसुनी कोण आम आदमीच्या पार्टीचे जर हांगा आसुनी एकटोय मनीस सुटचो ना सगळ्यात पयलीं जे बेलाचेर भायर आसात जे स्वता एक्सायज स्कॅमान भितर गेल्ले ओके अशा पद्दतीच्या लोकांनी म्हाका शिकोवचो न्ही आनी म्हाजेर एलिगेशन करचें न्ही स्वता जे बेलाचेर भायर आहा तेंच्यांनी पयलीं तपासून पळोवचें अगर जे जाता तितके बेगीन तांकां परत एक हांव सांगता की डिफेमेशन जे आसा पळय तेचेर फायल करतलो हांव आनी म्हजी मिसेसूय बी फायल करतली डिफेमेशन त्या लोकांक हांव कोणाकूच एकट्याकूय सोडचो ना तर म्हणटा की खूब बरी गजाल आसा की आमी ट्रान्सपरंट आसा ह्या पद्दतीन तेंच्यांनी जर पूर्णता इन्क्वायरी केल्या उपरांत लोकांक कळटलें एकदांचें की एक्झॅक्टली कितें आसा तें आनी ह्या लोकांनी म्हणजे कित्या खातीर जे पयशे दिले आनी कोणा कोणाक पयशे दिले हांवें तेंच जालें फ्री आनी फेर इन्वेस्टिगेशन जालें म्हाका खबर आसा ते दावो बी एकदम बरी गजाल हांव वेलकम करता तुमी आनी तुमची मिसेस दोनूय डिफेमेशन केस घालतले 100% तांचेर जे आसा एक वेळ हांव राजकारणांत आसा म्हजी मिसेस राजकारणांत ना पॉलिटिकली कितें उलयता ठीक आसा ओके हेंच्या खंयच्याच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत केन्नाच हांवें खंयसरूच पुराय गोंयांत करता आसतना हांवें केन्ना कमी करूंक ना पण म्हजी मिसेस डायरेक्टली गव्हर्मेंटाच्या हेचेर इनवॉल्व ना ती राजकारणांत आसतात तिजेर अशा पद्दतीची घालप हें करप हे आमी जेका म्हणटा की म्हज्या पुराय कारकिर्दीत म्हज्या पॉलिटिकल कारकिर्दीत आनी म्हज्या सोशियल लायफांत फाटलीं 25 वर्सां अशा पद्दतीची म्हाका दिसता की इतक्या सकयल्या लेवलाचेर वचून राजकारणी जे पयलीं ते पयलीं पळयले हांवें तेन्ना जेन्ना कांयच मेळना पळय तेन्ना अशा पद्दतीचें राजकारण हें करपाक लागता कारण आनी वेगळो इश्यू कांयच मेळना लोकांक कितें तरी इश्यू काडप आनी तो वाजयत रावप आनी लोकांकूय बी अशा परत परत उलयल्या उपरांत लोकांक खरें दिसून म्हणून हांवें ठरयलां की हांचें डिफेमेशन जें आसा पळय ह्या हांचेर फायल करप हें ठरलेलें आसा थँक्यू